तू गाडी खंयची घेवन आशिल्लो? इंजर्ड बी कोण आहा? इंजर्ड म्हाका हाती लागले पळय, आनी मुगे मिसेस आसा पळय ते आख्खे गोवाड येवन हे जाली, आतां ते डॉक्टरा कडेन गेले. रिक्षावाल्या कितें जाला बी? रिक्षाला पेर पांया मातशें लागला. आनी चेडवां त्या बापूय आशिल्लो फाटी आनी केटेका आसलो कांय जाले.